देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक कपट्यानो कोपां आनी ताटां तुमी बायलां नितळ करतात पूण भितरल्यान ती बोरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान कुर्ड्या फारिजवा कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर तवळ तें भायल्यांनी नितळ जायत. ही उतरां फारिजवांक आनी शास्त्रांक सांगिल्लीं पूण आज जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन आसच्या आमकांय जेजू क्रिस्त दिता. कित्याक म्हळ्यार आमच्यो कुडी जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान मोलाक घेतल्यांत आनी ताचें रगत आमच्या कुडीचें मोल जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमची कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजूचो आत्मो भावार्थ्याच्या भितर जेजूचो आत्मो निवास करता आनी कूड मंदीर जाला. आज जर तर आमी कपटपणान जियेता जाल्यार कोपां बायल्यान दिवचें न्ही बगर आमच्या कुडी विशीं जेजू क्रिस्त उलयता. आज आमी बायल्यान भाग्यवंता बरी दिसूंक पुरो पूण भितरल्यान जर तर कपटपण आमचें थंय बोरलां जाल्यार स्वार्थ बोरला जाल्यार कपटपण लुटीन आमचें थंय भितर लूट बोरल्या जाल्यार पयशांची आशा जावंक पुरो कितें सकड कुडीचें सैम आमच्या भितर बोरलां जाल्यार खंडीत जावन जेजू क्रिस्त म्हणटा बायल्यान तुमी कितें मागतात कितें करतात कितें आचरण करतात तें न्ही हांव पळोवचें बगर आमचें अंतस्करण जेजू क्रिस्त पळयता म्हण स्पश्ट रितीन आमकां सांगता आनी तो म्हणटा पयलें भितर वय पयलें नितळ जा भितर म्हळ्यार पातकाक पाट कर पश्चाताप भोगू आनी जेजू क्रिस्त थंय पाटये जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवर ताच्या रक्तान तूं पयलें भितर नितळ जा पाताक वळखून घे तवळ मात्र बायल्यांनी नितळ जाता म्हणटा. कशें बायल्यां नितळ जावचें तवळ केदाळ आमच्या भितर जेजू क्रिस्ताचो मोग आमी अनुभव करता कपटपण सांडून पातकाक पाट करन जेजू लागीं येता तवळ आमच्यो बायले गूण म्हळ्यार जेजू बरीच आमी जाता. बायल्यान म्हळ्यार आमचें नडतें आमच्या कुडीच्या सैमांत आमी जेजू बरी मोग करूंक आमकां साध्य जाता. आमच्या उलोवण्यांत आमच्या नडत्यांत आमच्या हर एका कामांनी जेजूक आमकां साक्ष जावंक जाता. देखूनच आज जेजू क्रिस्त परत आमकां आपोवणें दिता. आमची कूड मंदीर जावन आसा. कपटपणाचें मंदीर न्ही बगर देवाचें देव मंदीर मोगाचें मंदीर बोगसाण्याचें मंदीर आनी थंयसर जेजूचो मोग मात्र येचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा. देखूनच आमी तर जेजूच्या उतराक खालतीमान घालया. आमच्या बायल्यान कितें सकड नितळायन करनासा तें न्ही बगर आमचें अंतस्कर नितळ जावन हें मंदीर जेजू क्रिस्ताक ओपून आमी दिवया. आमेन.